Shubwarta, Matev, Avaswar 10, Vol 24-33. जेजू आपल्याशी सांग म्हणालो, मेस्त्री प्रास शीस व्हरतो न्ही आनी धन्या प्रास साकर व्हरतो न्ही. शीस आपल्या मेस्त्री सारको आनी साकर आपल्या धन्या सारको जाल्यार पुरो. घरच्या याजनान बेळजेबूल म्हणलें जाल्यार तांच्या घरच्यांक आनीक कितें म्हणटात देखून मनशाक भिये नाकात. दांपून आसा ते सक्कड उक्ते जातले आनी गुपीत आसा ते सक्कड परगट जातले. हांव तुमकां कितें काळोखान सांगतां ते तुमी उजवाडान सांगा, आनी तुमकां गुटान सांगलां ते तुमी पारक्यांतावन गाजया. कुडीचो जीव काडटल्यांक भिये नाकात, कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकनात. बगर कूड आनी आत्मो दोनी एमकोंडांत नास करूंक शकतल्यांक भियेया. गिरबुज्यो पैशाक दोन विकतात न्ही, तरी पूण तांचे भितर एकच एक तुमच्या बापाचे काबलांतले भुंय पडना. तितलेंच वे तुमच्या माथ्याचे केस लेगून सक्कड मेजून दवरल्यात, देखून तुमी भिये नाकात. जायत्या गिरबुंज्या प्रास कितल्याकी चड मोलाचे तुमी. देखून मनशा हुजीर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगटता, ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हूण हांव परगटतलों. पूण मनशा हुजीर जो कोण म्हाका नाकारता, ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय नाकारतलों. नियाळ, आमी जेजूच्या पाटलावदार जेजूची सुवार्ता पाक्यारतावन गाजोवंक आमी भियेवचे न्ही. मोइजे आनी सर प्रवादी सुरवेर आपणाक जावचें ना आपूण ना फावो म्हणून फाटीं सरल्यारी देव तांकां धैर्यान आनी सक्तेन भरता. निमाणे ते इजाया प्रवादी परी आपले हांव हांगा आसां म्हाका धाड म्हणटात. देवाच्या आपोवण्याक म्हजी जबाब कितें?